आझाद मैदानाचेर आणि पयर अचानक 26 तारखेक हे गव्हर्नमेंट आमकां कळयता की थंय एक्झिबिशन भरपाचें आसा म्हणून आनी ताका लागून आमी तुमकां हे दिवपाक शकना. तर सांगपाचें अशें हे जे सरकार जे आसा हे या आमच्या जस्टिसाच्या इनाफ इज इनाफ आणि सोसून नेतो गेले भितरे सरकारे आणि कितें कितें म्हणून सांगपाचें म्हाका सांगू नजो पूण सांगचें पडटा. म्हजो आनी डॉक्टराचो जो संबंध आसा हांव जेन्ना म्हज्या म्हणजे सोशल वर्काक 20व्या वर्सा सुरवात केली हांवें अनेक आंदोलनां पळयलीं पूण एकूच सांगता हांव खंयचेंच आंदोलन जें आसा न्ही होरूंक ना कारण आमच्या फाटल्यान एक आमची विचारसरणी आसा. तर सांगपाचें अशें आसा की जस्टिसान हे जे आमच्या खातीर गोंयकारां खातीर 76 वर्सांचो मनीस म्हणजे तरणाट्यांक सुद्धा लजोवपी